जय देवी जय श्री महालक्ष्मी माता। जय देवी जय श्री महालक्ष्मी माता। कळकळीनं हाव तुका फुलो माता। कळकळीनं हाव तुका फुलो माता। फुल्याक तू माझ्या सदा घालून येता। फुल्याक तू सदा माझ्या घालून येता। मागणे म्हणजे तू ऐकून घेता। मागणे म्हणजे तू ऐकून घेता। जय देवी जय श्री महालक्ष्मी माता। जय देवी जय श्री महालक्ष्मी माता। कळकळीनं हाव तुका फुलो माता। कळकळीनं हाव तुका फुलो माता। असा तू माझ्या मनात सुरूस मकालता। असा तू माझ्या मनात सुरूस मकालता। तुझ्या स्मरणात हाव रंगून वता। तुझ्या स्मरणात हाव रंगून वता। तुझेच या बिंबाते म्हाका शक्त येता। तुझेच या बिंबाते म्हाका शक्त येता। दीवनाक शांती तुका हांव भरता। दीवनाक शांती तुका हांव भरता। जय देवी जय श्री महालक्ष्मी माता। जय देवी जय श्री महालक्ष्मी माता। कळकळीनं हाव तुका फुलो माता। कळकळीनं हाव तुका फुलो माता। तुझ्याच कृपेत म्हाका सगळे पावता। तुझ्याच कृपेत म्हाका सगळे पावता। संकश्टा वेळार तूं धांवून येता। संकश्टा वेळार तूं धांवून येता। तूच घडयता जिवीत फुडें तूं चलता। तूच घडयता जिवीत फुडें तूं चलता। पावला पावला तुझ्या हित आसता। पावला पावला तुझ्या हित आसता। जय देवी जय श्री महालक्ष्मी माता। जय देवी जय श्री महालक्ष्मी माता। कळकळीनं हाव तुका फुलो माता। कळकळीनं हाव तुका फुलो माता। कळकळीनं हाव तुका फुलो माता। सांजे वेळार कुळागरान मेळूक म्हाका यो रे वाऱ्या। सांजे वेळार कुळागरान मेळूक म्हाका यो रे वाऱ्या। चाफ्याक फुलल्या चाफ्या फुला घमघम वेचूक यो रे वाऱ्या। चाफ्याक फुलल्या चाफ्या फुला घमघम वेचूक यो रे वाऱ्या। सूर्य देवला पळय झाडां। सूर्य देवला पळय झाडां पानां रंगल्या रंगान वाऱ्या। सावळ्याचो खेळ चल्ला म्हाका सोदपाक यो रे वाऱ्या। सावळ्याचो खेळ चल्ला म्हाका सोदपाक यो रे वाऱ्या। कुणग्या कुणग्यांनी उदक व्हांवता। कुणग्या कुणग्यांनी उदक व्हांवता उदकांत खेळूंक यो रे वाऱ्या। गायता ओडून घमता झाडां सुपारी पुजूंक यो रे वाऱ्या। कुणग्या कुणग्यांनी उदक व्हांवता उदकांत खेळूंक यो रे वाऱ्या। गायता ओडून घमता झाडां सुपारी पुजूंक यो रे वाऱ्या। झाडां चोर पोटाचो शिवर। झाडां चोर पोटाचो शिवर पणस पिकल्या मुळांत पडल्या। झाडां शिवर झाडां चोर पोटाचो शिवर पणस पिकल्या मुळांत पडल्या। पाडेली चडटा माड धरता नाल मोजूंक यो रे वाऱ्या। पाडेली चडटा माड धरता नाल मोजूंक यो रे वाऱ्या। सळसळ पानां परिमळ फुलां वेंगाट झाडांक यो रे वाऱ्या। सळसळ पानां परिमळ फुलां वेंगाट झाडांक यो रे वाऱ्या। धोलार बडी मार शेसा। धोलार बडी मार शेसा जागय सासराय गोंयची वाऱ्या। जागय सासराय गोंयची वाऱ्या। सांजे वेळार कुळागरान मेळूक म्हाका यो रे वाऱ्या। सांजे वेळार कुळागरान मेळूक म्हाका यो रे वाऱ्या। चाफ्याक फुलल्या चाफ्या फुलां घमघम वेचूक यो रे वाऱ्या। घमघम
साधू जाल्यार गोंयकारांनो काजू खेळी सवाय ना कॅसिनो आसा खेळपाक तांकां दोंगर आसा तळी आसा दर्या वेगळ्यो रित्यो आसा गोंयचे जागे सवाय ना घरच भरपूर रावताले गोंय तुमचें चोरून मेळ्ळ्या साधू जाल्यार गोंयकारांनो साधू जाल्यार गोंयकारांनो सुशागाद गोंयकार भावार्थी गोंयकार सुशागाद गोंयकार भावार्थी गोंयकार फोटो तांचे सगळे आपल्या नांवार करतले ते फोटो तांचे सगळे आपल्या नांवार करतले ते आयज आमचे गोंयकार बेकार जावन बसल्यात आयज आमचे गोंयकार बेकार जावन बसल्यात सरकारी नोकऱ्यो सोडल्यो भायल्यांनी दिल्यात जागे आमचे गोंयचे भायल्यांनी खाल्ले आतां तरी जागे जाया आसा ते राखून दवरात गोंय तुमचे चोरून मेळ्ळ्यात साधू जायात गोंयकारांनो साधू जायात गोंयकारांनो साधू जायात आमच्या गोंयांत गजरेवाल सोबीत वतात तांचे पाट आमच्या गोंयांत गजरेवाल सोबीत वतात तांचे पाट माड माडयांनी सर्व रसला आंब्या पणसाची झाडां काड माड माडयांनी सर्व रसला आंब्या पणसाची झाडां काड दर्या घारा आपल्याता देगेक दर्या घारा आपल्याता देगेक एकाचेर एक दितात भडक धवे फुल्ल फेसान लोकांक दिचोवन परत जाग्यार वतात तडक धव्या फुल्ल फेसान लोकांक दिचोवन परत जाग्यार वतात तडक पाखरे निळ्यो दोंगर लायतात पिशे भुरग्या बाळांक चाराक चुन्ना चिचो आमल्यो भुरगीं भोंवतात झाडां मुळांक लोक गांवचे सामके सादे आदार दिवपाक येवपी फुडें लोकांनो गांव नाकात सोडून येवजूनच म्हाका येयलोलें सुणी माजरां खेळटी रस्त्यार गांवांत तांचो आसा एक चाल सुणी माजरां खेळटी रस्त्यार गांवांत तांचो आसा एक चाल मनशाचे तर विचारूच नाका एकामेकाक आसता उगडें घाल देव जातलो नाही तुपाचा प्रयत्न करता हांव समीक्षा वा परीक्षण करना हांव भाष्य करता म्हज्या मतान खंयचेंय साहित्य जर समजतलें जाल्यार त्या लेखकाक समजप खूब म्हत्वाचें बरोवप्याचो वाठार समाज संस्कृताय सरभोंवतण आनी काळ हाचो व्हड प्रभाव ताच्या लेखनाचेर आसता जॉन बाबाक समजून घेतना हांवें ताची असंख्य रूपां पळयलीं अष्टदासाचो विद्यार्थी गृहरक्षक दळाचो मानक कंपनी कमांडर माहिती आनी प्रसिद्धी खात्याचो अधिकारी तोही जॉन अगियार गीतकार लेखक नेमबाज रिपोर्टर केंद्रीय मंत्र्याचो निधी सचिव वळेरी सोंपपाची काम छात्र सैनिक आकाशवाणी दूरदर्शन कलाकार कितली रूपां म्हणात जागरण सागर हे धारा आसा कलेची संस्कृतायेची कर्तुबाची ती सगळी एकाच कादरीक बनल्या त्या कादरीचें नांव आसा जॉन बाबाकिया ताळयो भोग ताका वृक्ष मळावयलो रसीक प्रवासी अशें हांवें ताचें डेफिनेशन केलां वृक्ष मळाच्या पुलीस खात्यान कशें ताचें वेगळें रूप कवी म्हणून म्हज्या मुखार आयलें ताची पावलां वलयाची सांज असो काव्य प्रवास करता करता आमी थेंब्याकडेन पावलीं हात जॉन बाबान काव्य थेंब्यांचो शीतळ शिवर आमचेर घाला थेंब्यांची मोती आवसरपणी मुखचित्र वैभव साळगांवकारान कवितेच्या अर्थ आनी नांवां पुस्तकाच्या नांवांक न्याय दिवपाचो यत्न केला फाटले गोवर जॉन बाबाचो फोटो पुरस्कार पत्र आनी म्हायती हाका गिरेस्त जाला रियल ग्राफिक्स एंड टायपसेटिंग ऋतू ऑक्सिडाची छापणावळ आसलेलें पुस्तक दीपांजली प्रकाशनान आमच्या मुखार दवरलां आनी हें पुस्तक जॉन बाबाक समर्पीत केलां आपली गरिमा करता सविता बाय अगियाराका पान पाचाचेर जॉन बाबान आपल्या दोन उतरांनी पुस्तकांत कितें आसा हें मदीं ती कशें सांगलां
ह्या सगळ्या पुस्तकात 103 कविता आसा. सगळ्योच कविता सुंदर, पूण म्हाका भावल्यो ताचें हांव भाश्य करतलें. भाश्य करता म्हणजे तेच्या फास्ट वाचपाक 15 मिनटांनी जावंक मदीं मदीं उलयतलें. तांचे विशय निवडले. पयली घेता थेम्याची कविता. पावस फकत कविताच न्हय तर दरेक मनशाच्या मनांत भुरगेपण जागयता, भुरगेपणाच्यो यादी जागयता. कवी म्हणटा, पावसांत थेंब्यापणां अशेंच एक खीण रावण दिसता, भुरगेपण म्हजें आयज म्हज्या वांगडा नासता. ह्या पुराय कवितेक सैमुखी कवी पावसान चिप्प भिजत भुरगेपणांतल्या यादींनी भिजत रावता. कवीच्या भुरगेपणांतलो पावस ल्हव ल्हव कर्ण जाता आनी मागीर पावसार मोग फुलता. पावसा ओरे पावसा ह्या कवितेंत तो म्हणटा, एके सत्रेत रावन आमी पावसान पयलीं दिसतालीं, पावसाच्या थेंब्यावरी मनांतल्या मनांत वाचतालीं. कितली सुंदर कल्पना, मनांतल्या मनांत वाचप आनी ते थेंबे वाचतात मनांत. तुमी पावसाचो आवाज आयकला? जेन्ना पावसाचे थेंबे पत्र्याचेर पडटात तेन्ना वेगळो आवाज येता, प्लास्टिकाचेर पडटा तेन्ना वेगळो आवाज येता, नळ्याचेर पडटा तेन्ना वेगळो आवाज, आनी जेन्ना आंगणांत पेटिल्ल्या रान्नीच्या इवळ्याचेर पडटा तेन्ना चुन्न करून जावपी आगेक वेगळो आवाज. अशे थेंब्यांचे असंख्य आवाज. आनी जेन्ना तोच पावस मोग्यांच्या काळजांत वाजता तेन्ना ताचो आवाज कसो येता ते जल्माक बरें खबर आसतलें. पूण हेच पावसाचे थेंबे मोग जावन मनाच्या मनांत ठवठवीत लागतात. तेन्ना कवी म्हणटा, टप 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 पडटा थेंब्यांनी पावस पिसो, सुकिल्लें मन भिजला म्हजें, मोगा तुका मार पावलो. अश्यो ह्यो पावस थेंब्याच्यो आनी शृंगार रसाच्यो कविता. ह्या पुस्तकांतले थेंबे फक्त पावसाचेच न्हय, मोगाचेच न्हय, तर देशभक्तांनी साडिल्ल्या रक्ताचें लेगीत आसा. देखीक रक्ता गळयली भुरी पडली आमची भास, त्या विरांची याद करा, देशाच्या सैनिका जय जय गोंय म्हजे. अश्यो जायत्यो लेखी आसात. जॉन आनी उक्ते मळब गेली 25 वर्सां म्हणजे सुरवाती स्थापनेपासून जॉन आनी उक्त्या मळब एकठांय आसा. जॉनान वेगवेगळ्या उक्त्या मळबाक उक्ते मळान आदार दिल्लो आसा. आज उक्ते मळब जॉनाचे एक थेंबे 5वे कविता सगळ्यांक नवें पुस्तक प्रकाशाक हाडटा, उजवाडाक हाडटा. तेन्ना तुमी सगळीं जॉनान बरें पावून हांगा आयिल्लीं आसात. ते खातीर तुमच्या परतून एकदां स्वागत करता. तुमकां परतून एकदां हांव येवकार दिता आनी म्हजी 2 उतरां हांगा सोंपयता. कारण आज कार्यावळ कलर आसा जॉनाचें पुस्तक प्लस ताच्या फाटल्यान नागेश भोवराच्या नांवान ह्या म्हयन्याचें कवी संमेलन दवरलें आसा. तेन्ना तुमकां सगळ्यांक हांगा येयल्ल्या बद्दल हांव मनापासून येवकारता आनी हांगा रावता. कितलें कितें बदललां तें पळोवन हांव अजाप जाता, म्हणजे म्हाकाच अजाप दिसता. जर गद्य हे जगा कडेन मानिल्ल्यो गजाली जाल्यार कविता हे हांवें म्हजेच कडेन केल्लें उलोवप. ह्यो कविता म्हळ्यार फाटल्या कांय वर्सांतल्यान शांत खिणाच्यो आनी दिसपट्ट्या जिणेचो एक सुंदर भाग. ज्या वाचक सुरेख सावन म्हज्या वांगडा आसात, म्हज्या बरोबर राविल्ल्या खातीर तुमचे उपकार आनी जे पयले खेपे आयले तुमचे स्वागत. कविता बरोवप म्हळ्यार कळशान उजवाड धरपा सारकें, कळशान उजवाड धरपा सारकें आसता. हें पुस्तक वाचतना तो थोडोसो उजवाड तुमकां मेळटलो अशी आस आसा. आयचो दीस म्हळ्यार म्हज्या खातीर खाशेलो, कारण कविताच्या रुपान हांव 5वे खेपे म्हज्या मनांतले भाव उक्ते करता. अशें म्हणटात की कवी अशे लोक आसतात जे अति अणभवतात आनी खूब कमी निघतात. आनी हें पुस्तक पळयल्यार म्हाका दिसता तें सामकें खरें. म्हज्या नव्या भुरग्याक म्हणजे पुस्तकाक आदर दिल्या खातीर देव बरें करूं. बरयल्ल्या उतरांच्या बळाक आनी मुखावयली पानां चाळपाच्या झर्याक मानाचो मुजरो करुया. चियर्स. तुमच्या सगळ्यांचे उपकार हांगा आयिल्ल्या खातीर
लोक विचारता हो कविता कित्याक बरयता काय म्हणून. खरें सांगपाचें जाल्यार जर जे आमकां घर दिता पूण कविता त्या घराचो प्राण. म्हणजे नवें पुस्तक म्हळ्यार म्हणजे शिस्तीचो एक टप्पो, पूण हे 5वें कविता संकलन म्हळ्यार म्हज्या काळजाचो एक कुडको. ही फक्त उतरां न्हय तर आमी निमाणे मेळिल्ले तेन्ना सावन आज मेरेनच्या म्हज्या अणभवाचो आधार. म्हाका सॅबी फर्नांडीसाचे आभार मानपाक जाय. ताणें पुस्तका खातीर मोलाचो वांटो उखल्ला. तशेंच हिरू नायक हाणें पुस्तक बेस बरें छापलां. देव बरें करूं तुमकां. आनी म्हज्या कुटुंबाचेर हांव उपकार मानता. ताणें म्हाका म्हज्या विचारान जगपाची आनी हें पुस्तक पूर्ण करपाची संद दिल्या. आतां हें पुस्तक तुमचें जालें. कवितेचें नांव आसा हांवें पिवप सोडला. लेवट्या भशेन तांचे हांवें पोशांतल्यान पिवप सोडला. लेवट्या भशेन तांचे हांवें पोशांतल्यान पिवप सोडला. जळून कशी एकत्र किंवा जित्या पाड्याक दसप सोडला. लेवट्या भशेन तांचे हांवें पोशांतल्यान पिवप सोडला. रिमोटाच्या तालार तांच्या पयली भशेन नाचप सोडला. रिमोटाच्या तालार तांच्या पयली भशेन नाचप सोडला. पस्त्या तांच्या विनोदाक आतां हांवें हासप सोडला. लेवट्या भशेन तांच्या हांवें पोशांतल्यान पिवप सोडला. आनी तांच्या पोशांतल्यान पिवप सोडिल्ल्याक तांच्या पोशांतल्यान पिवप सोडिल्ल्याक खुबशें हांवें कितें सोडून आपल्या भशेन गोला धरून गादयेर ते व्हानाक ओडून. आपल्या भशेन म्हज्या गोलाक धरून गादयेर ते व्हानाक ओडून देणग्या खातीर बिल्डराच्या दारार हांवें वचप सोडला. देणग्या खातीर बिल्डराच्या दारार हांवें वचप सोडला. तांच्या फुकट्या मैफलींनी रातभर बसप सोडला. लेवट्या भशेन तांच्या हांवें पोशांतल्यान पिवप सोडला. जमनी विकून नागोवप सोडला. भेणांतल्यान भागोवप सोडला. दलालांक घेवप सोडला. गुंडा सोम्याक घेवप सोडला. जमनी विकून नागोवप सोडला. भेणांतल्यान भागोवप सोडला. दलालांक घेवप सोडला. गुंडा सोम्याक घेवप सोडला. लेवट्या भशेन तांचे हांवें पोशांतल्यान पिवप सोडला. आतां म्हज्या घामाचो पेजेनी सोंपेवप लागला. परत घरटे फुडें काडून अभिमानान जिवंक लागला. आज आमी एक विचार करपाक जाय तो म्हटल्यार आमी दर आठवड्याक 5 तरी पुस्तकां कोंकणीची येतात आनी 5 तरी मिनिमम एवरेज पुस्तकां कोंकणीची येतात. पुस्तक येता, प्रकाशन जाता आनी मागीर आमी परत दुसरें पुस्तक प्रकाशनाक मेळटा. मातसो पुस्तक परतूंक जाय अशें म्हाका दिसता. ती म्हणजे कितें, केन्ना उक्ते मळबाचे कार्यावळी सारकिल्ले कार्यावळी जावं पुस्तक प्रकाशनाचे कार्यावळी हांवें ह्या म्हयन्याक कितें वाचलें हाजेर एक चर्चा जावपाक जाय. हांवें वाचिल्ल्या गजालीचेर चर्चा जावपाक. आज जॉन बाबाचें पुस्तक आयलां. फुडले खेपेक ह्या जॉन बाबाच्या पुस्तकाचेर चर्चा जावंक जाय, वाचन जावंक जाय. सुनील बाबाची कविता कोणी जावं आमच्यात कवी आसा, प्रकाश बाबाची कविता आसा. ह्या आमच्या कवितांचेर कविता पुस्तक छापता. पुस्तक सिस्टमीक खंय लायब्ररींत पावता. कोणाक आमी दिता ते दिता आनी आमचे इश्ट म्हणून आमी घेवन वता. ते स्वता वाचतात काय आनी वाचून कवी कळयतात काय हे जे पळय मदलो जो पळय धागो आसा तो आमचो तुटूंक जायना. देखून आमी नवी कूस करपी आतां म्हणजे आमी कविता ज्यो आमच्यो आठवड्याक 5 कविता संग्रह येता, म्हयन्याक एक 20-25 कविता संग्रह येता, कथा संग्रह येता, समीक्षा साहित्य येता. ह्या हाचेर न्ही आमी बी साहित्यिकांनी दुसऱ्यांचे बी वाचून दुसऱ्यांच्या साहित्याचेर चर्चा करपाक जाय. इतलेंच न्ही जाल्यार भारतांतलें बरें साहित्य आपणें हें वाचलें तें वाचलें, आपणें हें आवडलें तें आवडलें ही बी चर्चा आमच्या साहित्यिकां मदीं, समीक्षकां मदीं, प्रेक्षकां मदीं, वाचकां मदीं जावपाक जाय. जेन्ना ती जी मशागत आसा पळय परत नव्यान
ही मशागतीचें वातावरण आमी करपाक शकतले. कोंकणी अकादमी पयलीं 17 घडयताले आनी आमकां म्हालगडे आमकां मार्गदर्शन करताले, त्या निमतान आमी कविता सादर करताले आनी एक वातावरण उरतालें. तें वातावरण आयज जरी ना तरी आमी अशें तरी वातावरण उबें करूं काय तें अशी म्हाका एक विनंती आसा. कोंकणी अकादमी हे सभाघर आसा, जाय तेन्ना केन्नाय तुमी सांगले आमी दुसऱ्या खंयच्या कार्यक्रमा निमतान जर कोंकणी अकादमीचो हॉल खूब जाल्लो आसा आनी फ्री आसा जाल्यार आमी जरूर सांगातान ही कार्यावळी मुखार घेतात. दुसरें एक महत्वाचें पावल म्हटल्यार कितें, आमचो वाचका कडलो संबंद आमी वाडोवया. लेखकांक सगळें आव्हान आसा, सगळे लेखक कवी हांगा जितले आसा बरोवपी आसा ह्या सगळ्यां कडेन मागता तुमचे वाचक तुम्ही सुद्धा त्या लेखकाच्या वाचकांचो क्लब तुम्ही स्वतः तयार करा आणि तुमच्या वाचकांचा क्लब व्हॉट्सॲप वाचकांचो तयार करून आम्ही वाचनात एक नवी उर्बा दिवपी वातावरण गोंयांत उबें करूया. ते खातीर कोंकणी अकादमी कशें कितें करूया तुम्ही गायड करा, आमी अशें करूया ते तशें करूया जे वरवीं वाचक चळवळ गोंयांत परत नेटान उबी रावतली अशें म्हाका दिसता. आनी एक महत्वाचें एक पावल हांव घेवंक सोदता जे प्रकाशाय कडेन काल हांवें शेअर केल्लें आसा. हालींच नॅशनल बुक ट्रस्ट ऑफ इंडियाचो व्हडलो पुस्तक मेळावो जालो, प्रदर्शन जालें. हांव गोंयांत पावल्या वयल्या कोंकणी प्रकाशकांचें पुस्तक प्रदर्शन आख्या गोंयभरच्या आयज जितले प्रकाशक आसा तितल्याय प्रकाशकांचो एक मेळावो 9 तारखेर ह्याच हॉलांत जातलो. सगळ्या प्रकाशकांनी बारीक मोठे आपले पुस्तक छापिल्ल्या प्रकाशक हांगा आशिल्ल्या प्रकाशकांक हांव विनंती करता 9 तारखेक तुमकां भोवमान आमंत्रण मेळूं ना मेळूं हें म्हणजे आमंत्रण स्विकारून त्या दिसा मेळाव्याक मुद्दम येवचें आनी हें पुस्तक प्रदर्शन आनी विक्री आनी वेगवेगळे कार्यावळी साहित्य संबंधान कितें बरोवपाच्यो, कशे तरेचें एक नवें वातावरण आनी मूस तयार करपाची पुस्तकांच्या संदर्भांत लेखकांच्या आनी वाचकांच्या संदर्भात हे आमी कशें तयार करूया हे खातीर तुमचें मार्गदर्शन तुमच्यो सुचोवण्यो येवच्यो म्हणून मागता.